नमस्कार, हांव राजदीप नायक. रातची 11 वरां जाल्या. आयज विरेश बोरकार उपोशणाक बसला. आयज तिसरो दीस. आयज महामोर्चा जालो आनी गोंयांतलो प्रत्येक हिंदू, क्रिस्तांव, मुस्लीम भाव गोंय राखपा खातीर विरेशा फाटल्यान खंबीरपणान उबो रावपा खातीर पणजे गेलो. हजारांनी लोक विश्वजीत राणेच्या घरा कडेन पावले. आतां मेरेन पाशयेस काडून कायदो हातीन घेनासतना गोंयकारांनी पाशयेस काडला. गोंयकारांक पाशयेस काडपाक कळटा, तशें गोंयकारांक पेटोवपाकूय कळटा, गोबोरूय करपाक कळटा. आनी म्हणूनच तर तुमची कोणाची पर्वा करिनासतना 70 ते पेडणे मेरेन आनी काणकोण धरून वास्को मेरेन गोंयभरांतले लोक आयल्या. तुका एकूच विनंती करता, एकूच रिक्वेस्ट करता, तूं डॉक्टर, आयुर्वेदीक डॉक्टर आनी तो हेल्थ मिनिस्टर विश्वजीत राणो, यदा कदाचित फाल्यां विरेश बोरकाराच्या जिवाचें बरें वायट जालें जाल्यार हेका जबाबदार तुमी आसतले. आनी कायदो हाती भायर पावलो आनी कोणाचें तुमच्या जिवाच्या बरें वायट जालें जाल्यार हेका जबाबदार आमी न्ही, तुमी आसतले. दोतोर, तुका याद करता, जाच्या खुस्तार तूं ह्या खुर्चेर बसला तो मनोहर पर्रीकार जर आयज आशिल्लो जाल्यार आयज तो ह्या देवळ्या क्रावडा मुखार येवन फेस करतलो आसलो, कितें आसा तें जाग्यार घालतलो आसलो. पूण तुजे कडेन तें धाडस ना, कारण मनोहर पर्रीकार तो मनोहर पर्रीकार. आयज ही गोंयभर जी आंदोलनां जाल्या पळय ती जावची नाशिल्लीं. आनी असो एका मनशाक मरपाक सोडचो नाशिल्लो. तेजी शुगर देंवल्या म्हणून ताजी कंडिशन बिकट जाला म्हणून सगळे आंदोलक दोनापावलच्यान परत्या आझाद मैदानाचेर आयल्या. तुवें रिक्वेस्ट केल्ली, आतां आमी तुका रिक्वेस्ट करता, जाग्यार यो. तुका गोंय सांबाळपा खातीर दिलां, गोंयच्या लोकांक आनी गोंयच्यो जमनी काबार करपाक न्ही. ही तुका शिटकावणी समज, रिक्वेस्ट समज. कितें समज, विरेश बोरकाराच्या जिवाक कितें बरें वायट जालें जाल्यार तुजी आनी विश्वजीत राण्याची धडगत ना. हें तुका एक कलाकार, एक मूळ गोंयकार, भंडारी समाजाचो एक विरेश बोरकाराच्या समाजांतलो मनीस, सामान्य समाजांतलो मनीस म्हूण तुका रिक्वेस्ट करता, जाग्यार येया आनी लोकांचे पाशयेस आनी अंत पळोवं नाका. देव बरें करूं.